नाव सांगा तुमचे. आता मी पळयलां की आसागांव हांगासर जी ऑटो रिक्षा खळयेन भितर गेल्या तो ड्रायव्हर तुमचो भाव न्हू. ते एक्झॅक्ट कितें जाल्लें, कितें अपडेट कितें हाची. म्हाका खबर नाव नसलो. अच्छा, तुमी जेन्ना हांगासर पावले तेन्ना कितें कळ्ळां तुमकां. ती गाडी सकयल आहा म्हणून सांगला म्हाका. म्हणजे सकयल म्हणजे वयर आहा म्हणून ते सकयल खळयेक रावल्या म्हणून अशें सांगितलें म्हाका. आनी कांय ना. जेन्ना पळयता रे सकयल देंवते का देवतेगा भितर तो तुमचो भाव लागला की नाही तेका. ना कांय लागूंक ना. ओके. कांय ना. ओके हा. आणि हांवें आयकलां की गाडयेन एक पायल पॅसेंजर आसली. ती येताना ती खाली येताना वयर दिसता घेवन वता दिसता. ती गाडी बेगीन जायली आनी ते देंवलो मोडटना ती दुख्ख देंवली. आनी अच्छा. हेका कांयच ना न्हू हांगा इतल्याच कुडक्याक. आनी कांय ना. आनी ती गाडी तेजी देंवली काय ते हांगात. आणि ती देऊन पडली. देंवन सकयल गेली. ओडोंक जावं सकयल गेली. थंय ती देंवती न्हू तेच्यात ती ह्या जाली परताली. पूण कोणाक कांय जावना. गाडयेक बी कांयच जावना. कांय तशेंच तशें आहा. आता आम्ही पावल्या आसागांव ह्या रस्त्याचेर. जो रस्तो DMC कॉलेजी कडल्यान जो आसागांव दत्तात्रयाचें देवूळ आसा जो स्लोप आसा त्या स्लोपाचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा. आता हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन हांगासर मेवलें की पॅसेंजर ऑटो रिक्षा ही हांगासर एका खळयेन हांगासर भितर पडलेली आसा. जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना अपडेट आनी डिटेल जी आसा ही सद्याक अशा तरेन आमकां मेवली की ऑटो रिक्षा जो पॅसेंजर आसा ड्रायव्हर तो आसागांवच्यान खंय तरी DMC कॉलेजी कडेन वयतालो आनी गाडयेन एक पॅसेंजर आसली, एक बायल आसली. आनी जेन्ना तो हेणें हांगासर गाडी पार्क केली अशी इन्फॉर्मेशन खंय ना खंय मेळटा आमकां लोकला कडल्यान की तो मुतपा खातीर हांगासर रावलोलो. जेन्ना रोड सायड ताणें गाडी हांगासर पार्क केली त्या टायमार खंय तरी गाडयेचो टोल जो आसा हो त्या सायडीक गेलो. कित्याक हांगासर रस्तो जर तुमी पळयत जाल्यार ह्या रस्त्याक रिटर्निंग वॉल म्हणटात पळय जे क्रश बॅरियर असतात पळय ते हांगासर ना. सारकें डेंजरस आसा. सो खंय ना खंय ताचो बॅलन्स गेलो आनी गाडी जी आसा तेची ऑटो रिक्षा पॅसेंजर ती खळयेन भितर पडलेली आसा. जी पॅसेंजर आसा तिका मायनर मुको मार लागला. जो ड्रायव्हर आसा ऑटो रिक्षेचो तेका बारीक मायनर इंजरीज येयलेली आसा. 108 हांगासर घटनास्थळी पावले आनी आतां तेका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक व्हेल्लो आसा. ऑटो रिक्षा ड्रायव्हर त्याचो भाव जो आसा तो हांगासर आसा. आमी पुराय अपडेट त्या भावा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की हो पॅसेंजर ऑटो रिक्षा ड्रायव्हर आसा हो पास्तारा हांगासर रावपी आनी तो भाडें घेवन हांगासरल्यान वयतालो. त्याच टायमार जेन्ना हांगासर पावलो तेजो बॅलन्स आसा हो बॅलन्स खंय तरी गेलो आनी ऑटो रिक्षा आसा ही खळयेन भितर पडलेली आसा. गाडी डॅमेज जाल्ली आमकां दिसना की येयल्या. जो ड्रायव्हर आसा ऑटो रिक्षाचो ताका मायनर इंजरीज जाल्या. आतां हॉस्पिटलान डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे आमी त्याच्या भावा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. व त्याच प्रमाणे ऑटो रिक्षा ड्रायव्हर आसा आमी त्याच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की जी ऑटो रिक्षा हांगासर जी खळयेन भितर पडलेली आसा हेची पुराय अपडेट कितें आसा, कशा तरेन ही रिक्षा भितर पडली पळय ती. सो अशेंच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे आसागांवच्यान.